कवितेचें नाव जावन आसा बरें जिवीत। देवाचो उपकार दिला म्हूण हें जिवीत। कितलेच जाण एक्सिडेंट जावन सोंपयता आपलें जिवीत। भुरग्याचपणांत सोंपता तांचें जिवीत। देवाच्या प्लाना प्रमाणे मेवता तें जिवीत। देवाचो उपकार कोणाक मेवता 100 वर्सांचें जिवीत। थोडीं आवयच्या कुसव्यानूच सोंपयता आपलें जिवीत। थोड्यांचें हांसोन खेळोन सोदता तें जिवीत। थोड्यांनी जिवीतभर दूख सोंसचें पडटा, कसलें हें जिवीत। थोडे देवाक भेटयता आपलें जिवीत। जशे परी मदर तेरेझान पेल्याची सेवा करूंक भेटयलां देवाक आपलें जिवीत। कोण जाणा आमकां कितलें निर्विला तें जिवीत। एक घोडी मेवता ताका आर्गां दिवंक जाय, फावो केला म्हूण हें जिवीत। आतांच आसलेलो आतांच नाताक जाता, पडटलें हें जिवीत। त्या सोबीत जिवितान वावरुया, करूंक बरो वावर आनी भेटोया देवाक आमचें बरें जिवीत। देव बरें करूं।